Like, subscribe, and get notified. दक्षिण गोंयचो निकाल जर आमी पळयलो आसत जाल्यार दक्षिण गोंया भितर आमी कंपेर टू 2014 2019 हे जर आमी हे पळयलें आसत जाल्यार आमची मतदान जें आसा हें पयल्या वेळाचेर आमी 2 लाख मतदान हें क्रॉस केलें. म्हणजे 14य आमी जिखले पण त्या वेळाचेर आमचें मतदान हें 2 लाख क्रॉस जावन आशिल्लें. 2019 आमी जिखूना पण तेन्ना आमकां 1,99,000 मतां पडलीं. पूण आज आमी जर हें पळयलें आसत जाल्यार आमी 2,02,000 कारण मडगांव मतदारसंघात 86 हे वोट दाखयतात पण लीड आमकां थंय 1,200 समथींग. सो त्यामुळे 2,02,300 मतां ही आमकां पडिल्लीं आसा. पूण आमी निवडणुकीक दक्षिण गोंया भितर आमकां हार मानची पडली कारण आमकां दिसतालें आमी निवडून येतले. पण एक सांगपाकूय वायट दिसता की आमी ते मॅन्डेट फायनली लोकांनी दिल्लो निकाल तो आमी एक्सेप्ट करतात. पण हें करता आसतना आमकां एक लक्षांत आयलें की ह्या वेळाचेर थोडेशे धर्माच्या आदाराचेर जें मतदान करतात तातूंतल्यान एक गठ्ठा मतदान हें एका बाजून वता आनी त्यामुळे थोडोसो आमकां जें दिसतालें की आमकां थोडे तरी वोट्स त्या भाता येतले म्हूण ते येवपाक शकले ना आनी त्यामुळे तातूंतल्यान आमी दक्षिण गोंया भितर आमी जिखपाक शकले ना. आनी त्यामुळे तातूंतल्यान थोड्याशी धर्मगुरूंची इंटरफरन्स जें आसा हें तातूंतल्यान खासपणे पयलीं दिसतालें उलयताले पण आमी केन्ना उलोवं नाशिल्ले. पण आज स्पश्टपणे जेन्ना निकाल पळयतकच लक्षांत आयलें आनी त्यामुळे तो निकाल आमी एक्सेप्ट करतात आनी म्हणून हांव आमचे श्रीपाद भाऊ नायक हांचें अभिनंदन करतां. Watch on Herald TV.